प्रिदीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसपी म्हणटा. आयज सोमवार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 8वो विस्वूर वोड 5-17 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 8:5-17. आनी आतां आमी पयलें देवाचे उतर आयकुया. जेजू कॅपर्नांत भितर सरल्या उपरांत एक शतपोती उपकार मागूंक ताच्या सोरशे आयलो. ताणें म्हणले, सायबा, म्हजो साकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजू ताका म्हणले, हांव येता आनी ताका बरो करता. प्रतिपाळून शतपोतीन म्हणले, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता खाल आसा आनी म्हजेय खाल शिपाय आसा. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये आनी तो येता, म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हे आयकून जेजू एकदम मजाब जालो आनी आपल्या फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणले, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो बावार म्हाका इज्रायलांत पासून मेळूंक ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेती आनी उस्तेमतीथान जायती जाणां येतली आनी आब्रामा, इजाका आनी जाकोबा सांगातात स्वर्गीच्या राजांत जेवणांत बसतली. पूण राजाच्या पुतां दुवांक देव भायल्या काळोखांत उडयतलो. तुय ती रुदन करून आनी दांत कुडकारावन आसतली. आनी जेजून शतपोतीक म्हणले, तूं वस, आपल्याक जातलें म्हूण तुवें बावट दवरलोय तशें तुका जावं दी. आनी त्याच वेळार चाकर बरो जालो. जेजू सोबार लोकांक बरो करता. आनी पेद्रुगेर वचून ताचे सासूक जोरान आंत्रुणार पडलोली जेजून देखली. ताणें तिच्या हाताक दवरिना फुडें तिचो जोर पडलो आनी उठून ती ताचो परबोस करूंक लागली. सांज जातोच देंवचार बसलेल्या जायत्या जाणांक ताचे सोशी हाडले. इजायस प्रवाद्यान अशें सांगलेले, ताणें आमचे वेलो पिडा रोग उबारलो आनी आमच्यो बोलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो. ते पाडून येवच्याक ताणें एका उतरांत देंवचार काडले आनी सगळ्या वायटकारांक बरी केली. प्रिदीच्या बाबणीन आयज जें शिवर्तमान आमी वाचलां तातूंत आमी जेजू रोमी शातपदीच्या एका चाकराक बरो करता तें आमी पळयता. पूण ही खबर हो हें शिवर्तमान आमी कितले फाटी आयकलां आनी आयज ताजेर आमी नियाळ करची ना. पूण आमचो नियाळ आयज आमी करया ह्या 14-17 ओळीर. कितें घडटा? जेजू पेद्रूच्या घरा वेता. पेत्रुजी सासूमाय बरी नासता आनी तो तिका फकत एक हुकूम घालता तिच्या जोराक आनी ती आतां बरी जाता. तेजे उपरांत कितें घडटा भाव भयणीन? सांज जातकूच देंवचार बसले जायती जाणांक जेजून बरें करता. ज्या लोकांक पिडा रोग आसलो तांकां बरें करता. ज्या लोकांक त्रास आसले ते त्रास पयस करता. आनी देवाचें उतर म्हणटा इजायस प्रवादान सांगलेलें तें घडोवन येता. आनी कितें इजायस प्रवादान सांगलेलें? कितें इजायस प्रवादान बरयल्लें? ताणें आमच्या वेलो पिडा रोग उबारलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. भाव भयणीनो, 700-800 वर्सां जेजू येवच्या पयलीं इजायस प्रवादान बरयलेलें की जेन्ना जेजू येतलो, जेन्ना वो मेसाय येतलो, तो लोकांचो पिडा रोग उबारतलो म्हणून आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो म्हणून. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू खुर्सार गेलो आनी तो खुर्सार उमकतालो, स्वर्गीच्या बापान जेजूच्या कुडीन सगळो पिडा रोग ताजे कुडीन घातलो. म्हणजे ह्या वेळार जेन्ना कोणाक पिडा रोग आसा, कसलें दुयेंस आसा, कसलीच पिडा आसा, जेन्ना आमकां ह्या उतराची सजमणी मेळटा
की जेजून खुर्सार आमचे सगळ्यो आमचो पिडारोग सगळो घेतलो, ताणे आमचो पिडारोग उबारलो म्हणून. आणि आता आम्ही ताजे बाबार दोत्ता. आम्ही आता जेजू कडे येऊन आम्ही म्हणिना देवाक, सायबा म्हाका बरो कर, सायबा म्हाका बरी कर, कित्याक जेजून आमकां बरें केल्यान म्हणटच आमी हे सत मानीत जाल्या. आमी फकत आर्गां वाकाणी आनी दीन वाजता आमच्या देवाक. भाव भयणीनो, आमी फकत आर्गां वाकाणी आनी दीन वाजता आमच्या देवाक, कित्याक जेजून सगळें संपालना खुर्सार. म्हणटच आयज भाव भयणीनो, जें इजायस प्रवादान बरयलेलें आयचें शिवर्तमान आमकां सांगता की जेजून जें बरयल्लें तें सगळें घडून हाडलें आनी ताणें आमकां आमकां सुटका दिली. ताणें आमचो पिडारोग उबारलो, ताणें आमच्यो बोलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो. आनी आतां भाव भयणीनो, आमच्यान एक बरें जिवीत जिवंक जाता, आमच्यान एक जैतिवंत जिवीत जिवंक जाता, एक भावार्थीचें जिवीत जिवंक जाता. केन्ना? जेन्ना आमी खरेपणी जेजूचेर भावार्थ दोत्ता, ताज्या उतराचेर भावार्थ दोत्ता, जें जेजून संपालना खुर्सार. तर जेन्ना आमी धन कोत्ता, म्हणजे आमी मागणें कोत्ता, आमी म्हणटा जेजू म्हाका बेसांव दी, जेजू म्हाका बरें कर, जेजू म्हाका पिडा म्हाका पेकोणी दी, जेजू म्हाका बेसांव दी, आमी भाव म्हण तो अनभावार्थी भाशेन मागणें कोत्ता. कित्याक अनभावार्थीक ही वस्तू खबर ना, ती कितें धर्म कोत्ता, ती सोद म्हणटा की मागणें करून दिव आनी ताचे मागणें आयकतलो. पूण भाव भयणीनो, आमी खरें भावार्थी जाल्या, आमकां उतराची सोजमणी मेळ्ळ्या जाल्या, आमी जाणू की जेजून सगळें केलां आमचे पासत ती आमकां सोजमणी हा जाल्या. आमचें मागणें फकत दिनवासनीचें आसतलें, आमचें मागणें फकत आर्गां आनी वाकाणी दिवपाचें आसतलें. आनी तेन्नाच की आमी आमकां सगळें जें जेजून घडलां तें आमच्या जिवितान आमकां फावो जातलें. तर आयज भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन आमी उतरान रिगून रावया. हें उतर आमी जेन्ना देवाच दिसपट्या जिवितान आयकता, आमच्या दीस आमच्या मिसाक ओ आयतारा दीस आमी आयकता, कितले फाटी आमी फकत एका कानान आयकून दुसऱ्या कानान सोडटा. पूण आयज भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन जें उतर आमी आयकता ताजेर आमी पोत्तून नियाळ करुया. तें उतर आमच्या आमकां सोजमणी घेवन आमच्या काळजान रिगून धरुया. पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्या मनाची नरसणी करुया. नरसणी करून तें उतर आमी पाडून आमच्या दिसपट्या जिवन एक जैतिवंत जिवीत जिवंक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सोर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.